मिसाचे सुरवातेक गायन करूया. नंबर A9. थाळो हुबानिया बापाक पुताक हाकम्यान गायन करूया देवा मोकाकाया. थाळो हुबानिया बापाक पुताक हाकम्यान गायन करूया देवा मोकाकाया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. प्रितीशांदो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमी पातकी ओळखून घेवन पातकांची दूख धरून देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारूया. आनी बोगसणे मागून म्हणुया, हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां बाप भयणीनो म्हजो गुन्या उंचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत बाय घेवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूता आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोड पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. देवाची वाकाडणी करचो वेळ. ओळखून घेवया देवाची सगळीं बरेपणां आनी बरेपणां ओळखून घेता आसतना आयज पवित्र सभा भागिवंत मारिया मागदलेन हाची परब पाळटा. हिच्याय जिविता खातीर देवाक दिनवासून वाखाणून एकाच थाळ्यान आमी सगळीं बरोबर म्हणुया, मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोड पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिनवासताव. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शेले, तूं संवसाराचे पाप खाताय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं येशपोर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, आपल्या शिसांक पास्काच्या स्वतसाची बरी खबर दिवंक
तुज्या एकल्याच पुतान सगळ्या आदी मारी मागदलेनांक विंचली. जेजू अजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिचे विणवणेन आमकांय सगल्यांक हुर्बा दी आनी तुजे मोहिमेच्या राज्यांत ताका पळोवन आमी दादोशी जायशी कर. ही आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, रातभर चलयता सासणाच्या सासणांक. गितांतलें गीत ह्या पुस्तका वेलें वाचप. अकोल अशें सांगता, म्हज्या काळजाच्या मोगयाक रात्री म्हज्या पळोंगार हांवें सोदलो. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. त्या पासत हांव उठ्ठोलीं आनी शारांतल्यान भोंवूंक वेतोलीं. रस्त्यांचेर आनी चौकांचेर म्हज्या काळजाच्या मोगयाक हांव सोदतोलीं. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. शाराचे राखणदार शारांत बोवाडे मारतना म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या काळजाच्या मोगयाक तुमी पळयला. तांकां सोडून मातशे फुडें वच जाल्यार म्हज्या काळजाचो मोगी म्हाका मेळ्ळो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयतासो. देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयतासो. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता पवित्र जाग्यार तुज्या. म्हज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज म्हजें आशेता. देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयतासो. तुज पदवी आनी महिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजें ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासता आज जोडटा तुज्या नांवांक. देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयतासो. पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगडटले तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर तुज उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलां दिसता. देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयतासो. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाखट्यांचे सावळेंत खुशालकायेन मुरगडटा. हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिकटून रावता. उजो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. देवा मोच्या देवा तुझी वाट पळोयतासो. उद्गाराक उबी रावया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मारये सांग आमकां खबर वाटेर कितें पळयलें. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो देखलो फोंड बोगलो परचोळ. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवामा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सातोळ्याच्या पयल्या दिसाक मागदलेची मारिया भोव सकाळी आजून काडोक आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधी वेली फातोर काडलोली देखली. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना वोडो घालून समाधीन पडे जाल्यार दोवी आंगली नेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दबरलोली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांयां वाटेन. हांणी तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नोकळो. अशें म्हणून तिणें पाट मोडली आनी जेजू थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हणशीतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा तुवें ताका काडून व्हेला जाल्यार म्हाका ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतली. जेजून तिका म्हणलें, मारिये. तिणें वळून ताका म्हणलें, राबोनी म्हणजे गुरुजी. जेजू तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव आजून बापा सोदचीन चडूंक ना, पूण म्हज्या बाबाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणे सोम्यांक पडयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें सांग कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीचांदू, हे परबे सोमयार जेन्ना पवित्र सभा भाग्योन मारिया मागदलेनाची परब पाळटा तेन्ना देवाचें उतर पयलें वाचप आनी दुसरें वाचप मनान धरून तीन भाग आमच्यांनी दोळ्या मुखार दवरूंक जातात. सदप, मेळप आनी मागीर परगटप. पयले वाचपांत आमी पळयलां कशे भाशेन ह्यो अखल आपल्या न्हवऱ्याक सोदता. दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयलां कशी मरियम मागदलेन जेजूक सोदता. जेजू मेल्या उपरांत ताका निकी पिल्लो फोंडान घातलेलो. सकाळीं फांत्यार येवन ती फोंडाशी जेजूक सोदता. असलेन कडेन आमी अणभवलां आसतलें पॅन्डमिक हे सिट्युएशन, असले परिस्थितीन जेन्ना आमी हे वाटेन उरलीं, आमची मोगाचीं घरचीं घडये परदेसांत उरलीं, 2 वर्सां जालीं, आयज देखून घडये घरा पावूंक ना. घडये विडियो कॉल करून आमी तांकां पळयता वा फोन करून तांचो थाळो आयकता. असलो अणभव घडये आमकां मेळ्ळा आसतलो हे परिस्थितींत. सोदप आनी मेळप हातूंत मदें कितें आसा? बेश्टें सोदप न्हू तें. हे पयलें वाचप तें गितांतलें गीत परगट जालां प्रितीच्या बाबा फुड्यान अशें म्हणटा. तेची वन ऑफ द बेस्ट लव सॉंग. एक बऱ्यांतलें बरें हें मोगाचें गीत. आनी आहात सोदप आनी मेळप
हातूंत मदें कितें आसा आनी तें म्हणल्यार मोग, खरो मोग. कित्याक सोदता हे मोगा खातीर, कित्याक तो म्हाका मेळूंक जाय हे मोगा खातीर. आनी हें काय बरें गितांतल्यान परगट केलां. मारिया मागदलेन जेजूक सोदता. जेजू मेलो, ताका निकिपिलो, तरी आसतना सोदता. कित्याक मारिया मागदलेनान हो मोग ओणभवल्लो. जेजूचो मोग. आनी हांवें सांगलां ते भाशेन हे 3 भाग आसात, सोदप, मेळप आनी परगटप. हे आयज आमकां लावुया 3 भाग. मारिया मागदलेनाचे सुवातेर आमकां घालुया. आयज आमकां घालुया. मारिया मागदलेन जेजूक सोदता कित्याक ती जाणा आसली आपूण ओसक्त आपल्या सगळें आशिल्लीं उणेपणां ती जाणा आसली. पातकी वस्तरी म्हूण तिका वळखताले. 7 देंवचार काडले अशें म्हणटात ती वस्तरी. जेजूच्या पांयांशी बसली. पयले सुवातेर बाबा बुड्यांदो आमी ओळखून घेवया. हांव ओसक्त म्हजे सगळे उणेपणे आसात मारिया मागदलेना भाशेन. आनी ह्याच खातीर ह्या उणेपणा लागून हे म्हज्या ओसक्तायक लागून हे म्हजे सगळे सोद आसूंक जाय. जे परी अखल न्हवऱ्याक सोदता आनी मारिया मागदलेन जेजूक सोदता, दर दिसाक हांवें जेजूक सोदूंक जाय. दुसरे सुवातेर तो मेळ्ळो. अकल म्हणटा हांव म्हण सोदले उपरांत आपणाक तो मेळ्ळो. आनी मेळ्ळ्या उपरांत आनी कांयच नाका, मोग. सगल्यांतले व्हडल्यांतले व्हडलो म्हणल्यार मोग. मारिया मागदलेन बाबा बुडिंदो जेन्ना जेजू तिका उलो करता नांवान आनी ती ओळखून घेता ओ तो म्हजो जेजू म्हूण, ही खरी खुशालकाय. दुसरे सुवातेर जेन्ना आमी सोदता आनी जेन्ना आमकां जेजू मेळटा, हो जेजूचो मोग आमी अणभवता, आमी खुशाल जावया. खरी खुशालकाय. बेश्टी भायली खुशालकाय न्हू, भितरली खुशालकाय ती. कित्याक ही सोद भितरल्यान तावन म्हणटकूच ही खुशालकाय मोग भितरल्यान तावन. आनी तिसरे सुवातेर हें सगलें घडल्या उपरांत मारिया मागदलेन धांवता. आमी जाणो जेजू पुनर्जीवन जालो आनी दिश्टी पडलो. पयलो जावन आसता एक ओस्तरी मारिया मागदलेन. जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण सगल्यांक दुसऱ्यांक परगट करपी जावन आसता एक ओस्तरी, ती जावन आसा मारिया मागदलेन. आमी जेजूक सोदल्या उपरांत आनी तो आमकां मेळ्ळ्या उपरांत, आमी ताका भोगल्या उपरांत आमी मारिया मागदलेना भाशेन धांवूंक जाय. जेजूक परगटूंक आनी बरी ही खरी खुशालकाय हो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक. हें देणें आमकांय मागुया. गायन करुया नंबर C30. रूपे बांगार बागिना आपतो संसार तुझो सायबा. आमची काळजा तुका खुशेन वोपून दिता तुका. आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगा खावडेता. आमची काळजा उबारता तुझ्या मोगा खावडेता. म्हज्या भयण्या भावांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान चड पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हणून म्हाकात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावा सर्वेश्वर मांडून घेव. प्रितीच्या बापा, भाग्योद मारे मागदलेनाच्या उगडासाक
हो पवित्र योद आमी तुका भेटयता जेजूक तिणें खालीपणी भेटयल्ली ही मोगाची सेवा ताका मानली तशेंच आमचोय योन तुका मानू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पोरादाय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचूया वयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोड पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळयान सोर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ते तुज्या उलोवन शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचल्याय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो थारो करून तुवें ताका फाटयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरे चौधरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणांचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच थाळ्यान आमी गायता Powiedz, dolbarazzo sorves portu Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयसो सर्वेस्पोराचे नावीन येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याची सांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेत घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारोवतलीं हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो पगोथुया सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समोरुंता तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुज्या येण्याक आमी ओत रेखता बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सदरून मेल्यान ते आमच्या बाबा बुड्यांची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखां मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची तुजे असक्त परजेची दया कर बापा आंकवार मरे देवाचे मागीर सांगाती भाग्यवन जुजे तिचो पोथी भाग्यवन दोन दोता भाग्यवन मारियम मागदलेन
मागीर जोसेफास आनी सोर काणी तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिंकयल्ले मागणे आमी सगळीं मोगान आनी दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोडबेचपरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येणयांक आमी बरवंशान थरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत हो आमची काकूत हो. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत हो आमची काकूत हो. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. मरियम मागदलेनान अणभवलोलो हो तो मोग ही ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान तितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. गायन करुया नंबर D34. Otmiamo gaionko kushagaye nullaso moje vitor jieta mozo Dev जीवन जेसु मोजे vitor jieta mozo Dev जीवन जेसु Bukello mosotmo Virungello ciumoso Ailo Jesu Devtaro Apun mozo pran zalo Ailo Jesu Devtaro
आपूण म्हजो प्राण जालो Maria Magdalena भाशेन सगळीं आमी जेजूक सोदता जेजूक आमी आशेता थोड्यांक आमकां मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक मेळटा दुसरी आमी ह्या टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान ह्या भेटेंत वांटो घेवंक सोदता आमचो आत्मो जेजूक घेवंक आशेता ही आशा ह्या मागण्यांतल्यान आमी जेजूक सांगुया जेजू आपले आसणे आपलो अनुभव आमकां दितलोच म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुवें दिल्ल्या स्वर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचीं काळजां आमच्या सोम्याच्या मोगान पेटोय भाग्यवंत मारिया मागदालेन जेजूच्या मोगांत शेवट पर्यंत थीर रावली तशेंच आमी मरो पर्यंत ताका मोगान विस्वाशी रावंक आमकां सगल्यांक कृपा दी तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन जेन्ना पवित्र सभा ही परब पाळटा भाग्यवंत मारिया मागदालेनांची सगल्यांक तुमकां ही परबी दिता हॅपी फिस्ट टू यू ऑल देवाचो आशिर्वाद घेवया सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोडपोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन प्रितीच्यान हे मिसाचे भेटेंत आमी जेजूक सोदलो आनी आमकां तो मेवला ताज्या उतरांतल्यान आमी ताका चाखला तरी आसतना अदीक सोदून मारिया मागदलेनाची देख घेवन ताका अदीक सोदूंक वचात आनी तो मेळटकच खुशाल जावन ताकाच परगटूंक वचात आनी परत ह्या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार नंबर F19 आयल्या सोम्या बुखेवन थाल्योन पूण आतां संतोश बरीत वेता जिविताचो उडो शेवून सेवा करूंक तयार जाल्या सांगलोले तुवें आमकां जेजू सोम्या जावच्याक तिजवून तुज वाड सोगल्या काळजांनी आमच्या तुगेलो हो धाडोत्मो जोल्टो दवरून कोर मोगा हुजो आयल्या सोम्या बुखेवन थाल्योन पूण आतां संतोश बरीत वेता जिविताचो उडो शेवून सेवा करूंक तयार जाल्या